Like, subscribe, and get notified. चढ्यार सध्या रस्त्याची जी परिस्थिती आसा एकदम पाड जाल्ली आसा. प्रत्येक रस्त्याचेर फोंडकुलां पडलेली आसा आनी हेच पळोवन ते हांगचे कुडचड्याचे आमदार निलेश काब्राल आसा तेणी म्हाज्या फाटल्यान पळोवंक शकतात हे कामगार जे आसात तांकां खड्डी पुरोवपाच्या कामाक लायिल्ले आसा आनी ते फाटल्यान कवर काडटात. पूण हे जे कामगार आसात ते खड्डे पुरयतात पूण खड्ड्याक खंय तरी फातर व्हरतात तशेंच मांडटात आनी गाडी येवन ते लेवल करतले आपशेच चपून भितर वयतले हेजेर भरोशार रावतात. पूण हे खंय तरी डेंजरस आसा टू व्हिलरा खातीर. जे जाग्यार हे फातर मांडलेले आसा ते जाग्यार लेवल केन्ना कारण तेंचे कडेन रोड रोलर ना तशेंच बाकीचे सामान नाचे ते पोनाक चेपपा खातीर ते हातीन चेपतात सो ते चपना तशें वयरूच उरता आनी थोडे कडेन तशेंच दवरलेलें आसा. तेणे टू व्हिलर जे रातचे वयतात तांकां डेंजरस आसा ते पडोंक शकता तांकां जखमी जावंक शकता जीव वचपाक शकता तेंचो. तर हे काम करतात ते बरें आसा खड्डे पुरोवपाचें पूण ते खंय तरी रॉंग जाता ते सारके करपाची गरज आसा. म्हाका सांग हे जे आतां कवर मांडटा खड्ड्यांनी ते किती त्रास जाता? त्रास रातची तरी सामकेच त्रास हांगा. कोण वयता पळय ते कांयच कळना आनी मेन म्हळ्यार रस्ते हांगा लायटी आसता. दोन हांवें खुबदां डिपार्टमेंटाक फोन करून सांगला सदांच सांगता हांव रातचो अरे रस्त्यार रातची लायटी आसना ते कांयच एक्शन घेयना. आनी फाल्यां सकाळीं कोणी पडोन जर मेलो न्हू कोणा धरपाचो मनशा जीव म्हणटा एकूचदां आसता तो मेलो मोडलो घरा कडेन कोण पळयतलो. सो आतां हे कशें कवर मांडटात? हे कवर मांडटा ते फेल सारकें तूं म्हाका चूक जाय दिसता न्हू ते मातशें मुखार वच ते ट्रक दवरल्या पळय तेजे मुखार वच आनी पळय एक फोंडकुलपाचें रस्त्यार सारकें अक्षरशा ते पडपाचें फोंडकूल सामकें कवर घातला पूण ते कांयच फायद ना. लेवल ना ते सामकें रस्त्यार एक रोलर मारपाक तेजे घालून ना ते लेवल तरी करपाक घालून कितें फायद ते कवर. आतां वयर उरले कारणान उरल्यात न्हू ते सारकें. आतां ते खंय तरी म्हणटा की गाडी येतल्यान ऑटोमॅटीक चपतो म्हणून ते गाडी येतल्यान तेजे पयलीं कोणी पडोन मेल जाल्यार कोण ताका रिस्पॉन्सिबल कोण? हेराल्ड टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर. Watch on Herald TV.